नमस्कार. समेस्तांक येवकार. आज आमी आसा चिंबल पठार वाठारांत आनी तुमी पळयतात हांगा सुरू आशिल्लो संप हंगर स्ट्रायक डे 4. आज चवथो दीस. आमच्या मुखार आसा चिंबल स्थानीक लोकां बरोबरूच एक्टिविस्ट तशेंच चिंबलचे एक्स-झेडपी बाब संदीप वेर्णेकार आनी आज हांकां खास तेंको दिवपी सर आल्वितो डिसिल्वा हे जावन आसा पोंबुर्फा बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन. म्हजें नांव आल्वितो डिसिल्वा आनी हांव चेअरमॅन बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी पोंबुर्फा. तशेंच आमी एक चळवळ चालू केल्या ती सेफ गोवा एनवायरमेंट. ही आमी सगळे कडेन आमी जाता पर्यावरणा खातीर आमचो हुस्को दाखोवपाक. तर आमी आयज हांगा आयल्या होच हुस्को दाखोवपाक चिंबलकारांक. जेन्ना पर्यावरणाचेर हल्लो जाता तेन्ना आमकां हुस्को जाता. आमच्या पुर्वजांनी आमचे खातीर हें सगळें राखून दवरलेलें. सादें जिवन जियेताले ते आनी एक सस्टेनेबल लायफ म्हणून आसलें तेंचें. आतां कितें जालां, सस्टेनेबिलिटीचेर लक्षच पडना. आमच्या पुर्वजांनी जशें आमकां हें राखून दवरलेलें आसा, आमचो कायदो जाता की आमी हे फुडले पिळगे खातीर राखून दवरपाक जाय. हांव संदीप वेर्णेकर. डॉन एंड बॉटम हांव चिंबलानूच जाल्लो आसा. पूण आमचो सोबीत चिंबोलचो गांव आसा पळय, तितून म्हाका ह्या लोकांनी एक चिंबोलचो जिल्ला पंचायत मेंबर एक्स निवडून हाडलेलो आसा. त्या टायमार आमी अशेंच झगडटाले आय.टी. पार्काक. आनी आय.टी. पार्काक आख्खी पंचायत अगेन्स्ट आसलेली, पूण हांव सपोर्टान आसलेली. तेन्ना हांव एज अ झेडपी म्हणून हांव सदांच ह्या गांवांतल्या लोकां कडेन रावल्लो आसा. कारण हो गांव जो चिंबलाचो गांव आसा पळय आमचो, तो एक धाकटोसो गांव आसा. तेज्या कुशीक पणजी आनी वटेन हें आतां जंगल जाला पळय आमचें, तें आतां कॉन्क्रीट जंगल जावपाचें आसा. पूण तें जंगल कॉन्क्रीट जंगल न जावपा खातीर हे जे आमच्या भुरग्यांनी प्रयत्न केला आनी हो प्रयत्न आमी सक्सेस करतलो हे आमी हांगा कांय जावंक दिवचेच ना. ही जागा जावन आसा वेटलँड म्हणून गव्हर्मेंटान हें केल्ली. आतां वेटलँड जागेर तर तुमी उदक आसा थंयसर वेटलँडाची जागा म्हणून हें जाता. आनी आयज आमचे ते तळे, ताका तळी म्हणटात, ते तळयेक एक हिस्ट्री आसा. आयज त्या तळयेक हेच्या एका टायमार ते तळयेचे सबंद पणजे सिटी सारक्या पणजेन उदक लोकांक पावोन त्या उदकाचेर लोक जगताले आनी ते तळयेन कितलेशेच लोकांक जगोवन दवरलेले. आयज ती तळी ते काबार करूंक सोदता. ह्या गव्हर्मेंटाक मात्तूय कळना बाबा आयज हांगा एक देवान रचलेली एक उदकाची बरी सोबीत ती तळी आसा. त्या तळयेच्या उदकाचो आमी कितें तरी तेजो उपाय करून आमी इको फ्रेंडली कितें तरी करून हांगा 100 लोकांक तांकां जॉब दिवंक जाता. आतां हांव येता युनिटी मॉलाक. हे मॉल कोणाक जाय? हे मॉलान आमच्या चिंबोलकारांक कितें फायदो आसा? ते मॉल हाडून आमकां कितें झाडू मारपाक दवरतले काय ते टॉयलेट धुवपाक दवरतले? मोठे मोठे जॉब आमकां मेळचेच ना. आनी ही गव्हर्मेंटाची जमीन जाल्ल्या कारणान गव्हर्मेंटान पयलीं आमकां विचारूंक जाय आसलें चिंबोलकारांक एक मिटींग घेवन, एक ग्रामसभा व्हडली घेवन, बाबा हो आमचो गव्हर्मेंटाचो जागो आसा पळय, कित्याक सांग, आमी जेन्ना निवडून हाडटा पळय तेन्ना आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करता. एक MLA सगळे 40 जाण जावन एक गव्हर्मेंट फॉर्म जाता. आनी तो गव्हर्मेंट आसा पळय तो कोण करता? आमी करता, वोट मारून करता. आतां त्यो वोट मारून गव्हर्मेंट जाल्ल्या कारणान आमकां विचारूंक जाय गव्हर्मेंटाक पंचायत कित्याक आसा? एक ग्रामसभा. आतां ग्रामसभा दवरता पळय तेन्ना ग्रामसभेक एक ठराव मांडटा बाबा आमच्या गांवांत कितें जाय आनी कितें नाका. आतां आमकां विचारून तुमी फुडें वचोंक जाय न्ही. तुमी भायल्या भायर 2-3 दिसांनी एप्रुवल हाडटा आनी व्हडले व्हडले प्रशासन स्तंभ म्हणटा, युनिटी मॉल म्हणटा. हे कोणाक विचारून केले? ही 11 बोडकां आसा पळय पंचायतीन ती कोणें हाडल्या? चिंबोलच्या लोकांनी हाडल्या. आनी हेज्या मेजॉरिटीन एक तेंचो सरपंच जाता. सरपंचान आमकां विचारले काय आज इतले त्रास काडून भुरगे उपाशी उदक पिवन म्हणटा पळय. आतां अजय बाबान सांगलेलें आसा
इथे जाम पडल्या म्हणून. पण तांकां विचारल्या शिवाय, गांवां विचारल्या शिवाय, गांवाचें रेजोल्युशन घातल्या शिवाय हे युनिटी मॉल सँक्शन कशें जालें. आतां समज हांगा इल्ले येत आसा पळय, हांगा आमी पयलीं ल्हान आसतना काण्णां, चुन्नां, बोरां, भिण्णां, जायती काजू, आंबे आमी हे खाताले आनी ते आमकां मेडिसिनीक म्हणून आमी आजून पासून बरे आहा. कित्याक सांग, आतांच्या भुरग्यांक ते खावपाक मेळना. ही येदी व्हडली जागा, 4 लाख स्क्वेअर मिटर आहा जागा ही एप्रोक्सिमेटली. 4 लाख स्क्वेअर मिटर ही तर इको सेन्सिटिव्ह म्हणून 4.5 लाख इको ट्युरिझम म्हणून करीत जाल्यार गव्हर्मेंटाचें कितें वायट जाता. ही व्हडले जेन्ना हाडटले पळय, व्हडले इमारती हांगा हाडटली आनी हो सगळो जो गार्बेज आसा पळय, गार्बेज तो पावसान आमच्या चिंबलान येवन आमकां गमबूट घालून पळोवचे पडटले चिंबलान. कारण चिंबोलची एक लेन गेल्ली आसा इंदिरानगर पासून. फॉर एक्झाम्पल तुमी आज इंदिरानगर पळयत तर तो कचरो हेंचे कडेन उखलूंक जायना. हे दीस इंदिरानगर आसा पण बस्ती बरी व्हडली ती, तो कचरो थंय जायना. आनी हे सबंद प्लेटोर आनी इतली जी हे जातली, कॉन्क्रीट जंगल जातले, तेजो हो वेस्ट गार्बेजाचो हो कोण घेतलो. हो पावसान ऑटोमॅटिकली येतलो काय ना, कारण चिंबला सकयल आसा, कदंबा रोड वयर आसा, हो तुमकां कदंबा रोडूच दिसता. हेका लागून ह्या युनिटी मॉलाक जे कितें हांगा इल्लिगल जातले आनी बेगीन जी अप्रुवल जातली ती सगळी पयली गव्हर्मेंटान रिजेक्ट करपाक जाय आनी हेजेर परत विचार करपाक जाय.